शुरुआत एक ही की हुई है, A8 page 4, A8 page 4। Voci vedi sorri aumenta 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 cuscia canso to smaca di dolia aumenta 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 deva ci vi svastoru aumenta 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 tus ojos varbo cerca tu visuasi mon coloi tu chan oci don graci tu in macavata cui बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। आमच्या सुमिया येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सवे आसू, तुमचे सवे आसू। मोगाळ बावा भयणीनो, पात्रीस कोर्दे हे आपोस्तोलीक चिटीचेर आदारून आयज आमी मिरसेस सायबिणीचे परबेक 9 दिसांची उत्मीक तयारी सुरू करता। ह्या नवेनाच्या पयल्या दिसाचो विशय जावन आसा जेजूक अणभवया, भावनामी उत्तडे काळीज आपणावया। भावनाम जावन आसा एक संबंद, आमचे कडीक लागतले जिविता आनी आमच्या मानसीक जिविता मोदें म्हूण पवित्र सभेची शिकवण आमकां जागृत करता। आमच्या काळजांतल्यान ही भावनां उत्पन्न जातात आनी आमच्या करण्या वरवीं ती समाजांत ओत्तात। आमच्या जिवितांत जेजूक अणभवूंक, भावनामी उत्तळे काळीज आपणावंक ह्या पवित्र मिसाचे बलिदानान बापाची कृपा आमकां मागुया। आनी आमी सांत वांटो घेताना आमची जोण एकल्याची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया। जे कितें आमकां देवा लागीं मागूंक जाय, आमचे खुस्के खोती आमचे आवडे गोरजो आमी देवा मुखार दवरून मिसाचें बलिदान भावार्थान भेटुया। तेच बरोबर समाजा खातीरूय आमी मागुया। आमी जाणात अफगानिस्तानांत कसली परिस्थिती येतसांनी आसा ती, हे पोरजे पासत तांच्या फुडाऱ्यां पासत बरी तांकां जाणवाय दिवंक, पोरजेक सांबाळूंक ताणें वावरूंक तांचे पासत मागुया। आमचे गोंयचे राजकीय परिस्थितीचेरूय आमी देवा लागीं कृपा मागुया। येतसांनी इलेक्शन्स लागीं पावतात म्हणटो जायत्यो गडबडी चलतात, जायते भाशेचे प्रचार चलतात, थोडे आमकां ओदी करून साश्टीकारांक फटोवपाचे असलेंय मोन घेवन आमचे मुखार येतात। बरे फुडारी आमकां विचून काडोवपाक जोण एकल्याक जबाबदारेन आमी जियोवपाक कृपा मागुया। आनी आमी सांग फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर सगळीं आमी पातकी म्हूण ओळखून देवाच्यान एकामेकाचें बोगसणें मागून म्हणुया। हांव पातकी सोर पदवीदार देवा, आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता। मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो हे पासो सगळ्यान सदांच आगवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण रातून मागता। सुरू पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं। आमेन। Sumia kaklut kun, Sumia kaklut kun, Krist
सर्वेस्पर आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सोदां कुडी ओतम्याची बोला हाय की दी आनी बाग्यो नितियांक वार मारियेचे विनोणीन ह्या जिविताच्या दुखांतली आमकां सोडोय आनी सासनाचो संतोश भोगूंक आमकां पावोय आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता हवोरवी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना बागेवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप बावा भयणीनो क्रिस्ताच्या एकवटांत आमच्या जिविताक कसलें मोल आसा म्हूण तुमकां दिसता जाल्यार मोग तुमकां ओडून दवरता जाल्यार आनी एकाच आत्म्यान आमकां भागीदारपण आसा तें तुमकां दुखोलता जाल्यार आनी अपुरबाय आनी कोनवालाय तुमकां हुरबात दितात जाल्यार एक चिताची एकाच मोगाची एकाच जिवाची आनी एकाच मोनाची जावं म्हाका सारको दादोशी करात पक्षाचे मोन दवरूं नाकात सुखी बोडाय करूं नाकात पूण कालतेपणान दुसरी तुमचे वून वोडती म्हूण समजात आपआपल्या फायद्याचे कितें तें पळोवं नाकात पूण दुसऱ्याच्या फायद्याचें कितें तें पळयात तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी देवाचें उतोरें देवाचें उडुकर सो बाप सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोस सो बाप सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोस सर्वेस्पराची समूर्त सोर बोरी जिवाची घोटाय सर्वेस्पराचे नेम सदांच खोरे नेण्ट्यांची जाणवाय सो बाप सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोस सर्वेस्पराची भोक्ती बो पोवीत सदांच तोखपाची सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळेच नितीचे सो बाप सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोस देखून तांतल्यान तुज्या सेवकाक मेळटा जाणवाय आनी तांकां पाळो दिवन तो व्हड इनाम सोडटा पूण आपल्या सगळ्या चुकींची कोणाक ओळख आसत नेनारपणी केलोली म्हज्यो चुकी म्हाका भोगोस सो बाप सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोस आनी तुज्या सेवकाक गोरवी जावं दिवं नाका गोरवाक म्हजेर अधिकार चलूंक निर्मू नाका तेन्ना हांव गुन्यांवांनी चलतलो व्हडा पातकांतलो मेकलो जातलो सो बाप सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोस उद्गार सोम्या तुजें उतर सोत सोता वोरवीं आमकां
संस्कार लोली कोर सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेरुजाल्या थावन फारिजेव आनी धर्मशास्त्री जेजूशी आयले तांणी म्हणले पुर्वजांनी करून दवरलेल्यो चाल रिती तुजे शीस कित्याक मोडटात तर ते जेवणा आदी आपले हात धुयनात लोकांक आपणा सोरशी एकठांय करून झिजून तांकां सांगलें आयकात आनी समजून घेयात तोंडांत भितर वेता ते मनशाक मेळो करिना पूण तोंडांतलें भायर सोरता तें मनशाक मेळयता तेन्ना शिसांनी लागीं येवन म्हणलें हें तुजें उतर आयकून फारिजेवांक अपमान जालो म्हूण तूं जाणय ताणें जबाब दिलो म्हज्या सुर्गीच्या बापान लावूंक नात तीं झाडां एकान एक उमटून वेतलीं तांची गजाल सोडात कुड्ड्यांक वाट दाखयतात तसले कुड्डे ते तर कुड्डो कुड्ड्याक वाट दाखयत जाल्यार दोगूय खोणींत पडटले जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे मोगाळ बाबणी दो आयच्या नोव्हेनाचो विशय जेजूक अनुभवया भावनांनी ओत्तले काळीज आपणावया भावनांनी ओत्तले काळीज आपणावया भावना इमोशन्स हाचेर जायतीं डॅफिनेशन्स आसात पूण आमच्या धर्मा प्रमाणे कितें डॅफिनेशन तें आमी पळोवया कॅथेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च जातूंत ह्या पुस्तकांत जातूंत आमची धर्माची सगळीं दोतून आसा तातूंत आमकां हाचे वयर खबर मेळटा आमी जर नंबर काडीत 1763 हातूंत भावना विशीं आमकां जायती ओळख दिल्ली मेळटा थंय आमकां मेळटा जायते भाशेच्यो भावना आसात जायते भाशेचे इमोशन्स ऑर पॅशन्स आसात पूण सगळ्या परस व्हडलें मोग आनी दुसऱ्यो खंयच्यो आमच्या धर्मा प्रमाणे मोग आसा जाल्यार राग दुसरे वाटेच्यान डिझायर आशा दूख सॅडनस एंगर राग जॉय खुशालकाय ह्यो जावन आसात भावना जंय हे आमचे कॅथेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च हातूंत मेळटात आनी जेजू जर आमी पवित्र पुस्तकाची नदर मारली जाल्यार कितें म्हणटा भावना वयर आयचें जर शुभ वर्तमान काडलें जाल्यार आनी ताचेर आमी जर बारीकसाणेन आमी नदर मारली जाल्यार आमकां मेळटा जेजू म्हणूंक सोदता इमोशन्स आमच्या काळजांतल्यान येतात काळीज जावन आसा सुवात थंय थावन ह्यो इमोशन्स वो भावना वो पॅशन्स भायर सरतात आमचो जर कॅथेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च हेच पुस्तक जर परत आमी उगडीत जाल्यार आमकां मेळटा नंबर 1764 हातूंत मेळटा इमोशन्स आसूंक जाय मनशाक आनी इमोशन्स वो भावना आसल्यो म्हूण वायट न्हू पूण ह्यो भावना तूं कोण भाशेन वापरता तें मागीर थारायता तुजें बरेंपण वो तूं करता ती कोरणी बरी वो वायट आतां हें सगळें हांव तुमकां उस्कुटावन सांगता पयले सुवातेर इंग्लिशीन हांव डॅफिनेशन वाचतां समजोंक बरे भाशेन समजोंक आसा तशें कोट आमच्या कॅथेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च हातूंत तें आमकां मेळटा पॅशन्स ऑर फिलिंग्स आर इमोशन्स ऑर मुवमेंट्स मुवमेंट्स ऑफ वॉट
मुवमेंट्स ऑफ द सेंसिटीव एपटायट आमकां सेंसीस आसात. दे आर द मुवमेंट्स ऑफ आर सेंसिटीव एपटायट दॅट इनक्लायन अस टू एक्ट ऑर नॉट टू एक्ट इन रिगार्ड टू समथींग समथींग फेल्ट ऑर इमेजीन टू बी गूड ऑर इवन. आतां हेंच इंग्लिशीन कितें आसा तें हांव कोंकणींतल्यान साद्या उतरांनी एक उदाहरण दिवन तुमचे मुखार दवरतां. समजात आमच्या मुखार जेवण हाडून दवरलें वो कितें खावपाची वस्त हाडून दवरली. ती खावपाची वस्त जर आमी पळयली जाल्यार आमचे भितर कितें तरी घडोंक लागता, सैमानूच तें घडोंक लागता. आनी हें घडल्या उपरांत आमकां एक कितें तरी आमचे भितरल्यान एक मुवमेंट वो कितें तरी आमचें घडटा त्या खावपा विशीं. तें जर आमचें बरें आवडीचें जाल्यार खायीन दिसतलें, एक तरेचे इमोशन्स. जर तें म्हजें तितलें आवडीचें न्हू आसूं म्हणटलो. जर तें म्हाका बरें लागना पाड पडो, नदर पासून मारचो ना वयतलो. म्हणटच जर एक वस्त दिसती पडली जाल्यार म्हजे भितर भावना येतल्योच. आनी जशें सुरवातेक म्हणलां नॅचुरल आमच्या सायकीक आसा तें, आमी येवपाकूच जाय इमोशन्स बऱ्यो वायट. पूण समजात आतां जेवण तुका बरें लागलें, बरें दिसता तें तुजे आवडीचें, पूण तें जेवण म्हजें न्हू तें दुसऱ्याचें, हांव तें चोरून खाता जाल्यार मागीर कितें जालें? जेवण तें जेवणूच, हांव तो हांवूच, पूण म्हज्या इमोशन्सांनी हांवें दुसऱ्याचें जेवण खायलें, दुसऱ्याक उपाशी दवरलो. म्हणटच म्हजी एक्ट जें कितें हांवें केलां तें देवा मुखार मनशा मुखार वांकडें जालें. ह्या खातीर आमी आमच्या इमोशन्सांचेर ताबो दवरूंक जाय. जाय ते भशेन आमकां करूंक जायना, जाय ते भशेन आमी वागूंक जायना. वो हेंच जेवण समजात तें म्हज्या आवडीचें न्हू, पूण जेवण तें तूं आवडीचें न्हू काण आवडीचें न्हू म्हणून भायर उडयता, भायर उडोवंकूय जायना. रागान तिडकीन भायर उडोवपाक जायना, कित्याक ती देवाची रोस ना, ती खावपाक जाय, ताका वालोर आसा, देवान दिलां तें. भायर उडोवप वेस्ट करप हें जावन आसा दुसरे भाशेचें रिएक्शन ह्या भावनाक, ह्या जेवणा विशीं. दुसरे भाशेन आनीक एक उदाहरण तुमचे मुखार दवरता. समजात एक मनीस आसा, ह्या मनशाक पयलें म्हणटच आमकां कितें तरी भोगोंक लागता. कोणीय जावं तो, समजा तो म्हजो बापूय, म्हजी आवय, म्हजी घरकान, म्हजे घरकार, दू वो कोणूय, वो कोणूय एक वळखीचें चेडो वो चेडूं, त्या मनशाक पळयतच आमकां कितें तरी भोगता. घरचो जाल्यार आ म्हजो हो घरचो, वो पयसलो जाल्यार वो आनी कितें तरी एक इमोशन्स आमचे भितर घडटा. आतां समजात मनशाक पळयल्यार आमकां तिडोक मारता, एक इमोशन्स तें. पूण तिडोक मारता म्हणून तुवें ताचे तरेक फुलयता, वो तिडोक मारता म्हणून फुलोवन तूं ताका मारता जाल्यार तूं कितें करता? तूं तुज्या भावनांचेर ताबो दवरिना, पूण तुज्या भावनांक लागून तूं पातकांक पडटा. वो समजात एक तो मनीस, तो मनीस तुका एकदम आवडलो, तूं ताच्या मोगान पडलो, पूण तो ताचे सगळे तुज्यान वेगळे तरेचो मोग दाखोवंक जाय आसलो. समजात भाव भावपणाचो, भाव भयणीपणाचो, पूण तूं तुजे लिमिट्स क्रॉस करता, तुज्या इमोशन्साचेर तूं ताबो दवरिना, भावनाचेर ताबो दवरिना, तेन्ना मागीर आनीक वेगळे तरेचे पातोक वायट तुजे वस्तूंनी घडटा. अशें आमकां आमची दोतोन, दोतोनीचें पुस्तक कॅथेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च शिकयता. म्हणटच मोगाळ बाबडींदो, साद्या उतरांनी भावना जावन आसात आमच्या जिविताची एक कोरणी, वो आमच्या जिविताची कोरणेक उमके वाटेच्यान व्हरपाची जावन आसात भितरली एक ओड. कितें मनीस करतलो, कसो मनीस वागतलो हें भावनाचेर धरलेलें आसा. बऱ्यो भावना आसप आनी भावना येवल्यो म्हणटच बऱ्यो जावं वायट ताचें कंट्रोल करप हें जावन आसा आमचें देवान दिल्लें देणें. आमकां समजोंक जाय आमी सुण्या भाशेन न्हू, दुसऱ्या सुण्या दिसती पडल्या म्हणटच खावपाक वचपाची. आमी मनशां, आमी मनशां भाशेन गिन्यान वापरूंक जाय, देवान दिल्ली जाणवाय वापरूंक जाय. आमी हेर जनवरां भाशेन न्हू पिशेपणां करपाची, आमकां मनशां म्हणटात देवान आपणाच्या सैमाचें आमकां केल्यात, म्हणटच आमी ह्या सैमा प्रमाणें वागूंक जाय अशें आमच्यान म्हणू येता. तर हे भावनाचेर नदर मारल्या उपरांत आतां ह्या विशयाचेर आमी नदर मारुया. विशय म्हणटा जेजूक अनुभवया.
आतां जेजूक अणभवया म्हळ्यार कितें अणभवया जेजूचें? आमी सगळें जाणात जेजूचें जिवीत, पूण कितें अणभवया? जेजून अमक्याच मनशाक पळयलो म्हणटकच जेजू कसो वागलो हें अणभवया. जेजूचे इमोशन्स कितें जालीं? एक एग्जाम्पल, जेजूक जेन्ना खुर्सार मारलोलो थंय दोग जाण चोर आसलोले, एकल्यान जेजूची निंदा केली, आरे तूं जर देव जाल्यार म्हाकाय सोडय म्हणलो. हें आयकतच कितें तरी जेजूक भोगलें आसतलें, जेजू कडेन राग येयलो आसतलो, वो कडेन कितें जालें आमकां खबर ना, पूण जेजून कितें म्हणलें? कितें म्हणलें? वो दुसरी आनीक एक घोडणी, दुसरो थंय चोर आसलो, त्या चोरान म्हणलें, सायबा म्हाकाय तुजे बरोबर वैकुंठांत भितर सोर, भितर भितर काड. जेजून कितें म्हणलें? कसो जेजू वागलो? वो जेजू म्हाका जायते फारीसेव येयलोले, जेजून तांचे सवें कसो वागलो? जेजू ख्रिस्त व्हरता तेन्ना ताचे जायते जाणांनी फातर मारले, ताका जायते जायते कितें केलें, कोणें थापट मारले, कोणें लुती उडयली, जेजू कोण भाशेन वागलो? ताचे भितरी मनीस म्हणटो जायते तरेची इमोशन्स येयलीं आसतली. जेन्ना देव तो ह्या देवाचेर मनीस थापटां मारतात म्हणटच ताका राग येयलो आसतलो, पूण ताणें कितें केलें? हें आमी शिकुया, आनी साद्या उतरांनी आमी म्हणू येता. एक हांव कन्क्लुजन सगळ्यांचेर नदर मारल्या उपरांत म्हणटा, जेजूक पदवी आसलोली, आपणाचे शक्तीन जे कोण ताचेर थापट मारताले, जे कोण ताचेर लुती मारताले, तांकां थंयच लुंडे करून उडोवपाक, थंयच तांकां पॅरालिटीक एटॅक दिवन थंयच जमनीर उडोवपाक देव तो. पूण जेजून जाप काडली ना. जेजूच्यान म्हणून येताले, जे कोण म्हजेर आड उलयता ताका खुर्सार मार म्हणटात, तांकां ताचो भोस्म जावं दी, उजो लागूं दी तांकां म्हणून येतालें. पूण जेजून म्हणलें ना, कंट्रोल केलो आपणाच्या भावनांचेर. आनी हें आमी शिकुया हो अर्थ आयच्या ह्या विशयाचो. जेजू कडच्यान आमी जायते शिकूं येता. जेजून दोयस फकत आपणाक वायट करतल्याक, पूण आपणाक बरें करतल्या सगळ्याक कसो वागलो? जेजू आपणाच्या इश्टा लाजाराचें मरण जेन्ना ताच्या मरणाची खबर आयकूंक येयली, जेजून कितें केलें? ताका रडोंक येयलें, तो गेलो, बुजोवण दिली ताणें. जेन्ना ती अस्तोरी जाणटी तिचो पूत मेल्लो विधवा, तेन्ना ताणें कितें केलें? ते अस्तोरेक आदार दिलो. जेन्ना कश्टवता पोरजा वडील हे पोरजेक नाका जाल्ले रुल्स घालतात, सोतायतात, तेन्ना जेजून कितें केलें? हे पोरजे सवें जेजून आपणाचो हुस्को दाखयलो, वडिलांक सांगलें तुमी पोरजेक सोतायतात, तुमी तांचेर वोजें घालतात, पूण बोट पासून लायनात. ज्या जाग्याचेर जेजून वागूंक जाय आसलोलें अमकेच तरेन तें वागलो, ज्या जाग्याचेर ओगी रावपाक जाय आसलो थंय ओगी रावलो. मोगाळ पापणी, हेंच आमी आयज शिकुया अशें आमच्यान म्हणू येता ह्या विशया प्रमाणे. जेजूक अणभवया, ताच्या भावनांक आमी समजया, ताच्या इमोशन्सांक समजया, ताच्या भावनां उद्देशी आमी आमच्यो भावनां डॅवलप करुया. कित्याक आमी जी बी चलतात, आमी जी बी चलता आसतना जायते जाण आमकां जायते भशेन वागयतले, आमी कितें करतले? टीट फॉर टॅट, वायट करता जाल्यार वायटान, बरें करता जाल्यार बऱ्यान, आमी कोण भशेन वागतले? आमकां जायते भशेन आयज ह्या समाजांत फुडो करचो पडटा वेगळ्या वेगळ्या प्रश्नांक. आयज एक मौन जाल्लें आसात, तूं जर चोर ना जाल्यार तूं वयर सरना, तुका जर चोरूंक कळटा तूं वयर पावता. आमी करूं येता, आमी करूं येता. आयज अशेंय जायते जाण म्हणटात दुसऱ्यांक बऱ्याक गेल्यार फाटीर येता, कित्याक करपाक जाय म्हणटच आमी ओगी रावूं येता. ह्या असल्या आनी वेगळ्या वेगळ्या परिस्थितींत आमी कोण भाशेन रियॅक्ट जातली, कोण भाशेन आमच्यो भावनां आसतल्यो, तेच बरोबर आमचे मोरल लायफ, आमी कितें खावचें, कितें जियोवचें, कोण भाशेन वागचें, कोणा सवें कसले संबंद दवरचे, कुटुंबांत आमी कोण भाशेन वागचें, कसलें आमकां वीस आसचें, कसलें आमी वीस सोडून दिवचें, कितलें आमी जोडचें, कशें भाशेन आमी तें वापरचें, जायत्या वेगळ्या वेगळ्या जिविताच्या दूर एका घडितान आमकां भावना आमच्या जिविताक बरे वाटेन वायट वाटेन व्हरोंक शकतात. म्हणटच देवाची कृपा मागुया, जे भाशेन जेजू नीट गेलो आमी नीट वचूंक. देव वेगळे वेगळे सुवातेर ताका जेन्ना सोतायलोलो, ताचें एक पावल स्लीप जाल्यार पुरो आसलोलें, एक ताणें शिराप घातल्यार पुरो आसलोलें, कितें
आयज जावपाचें, पूण मनीस कसो जेजून आपणाचें जिवीत देवाचे खुशे प्रमाणे आनी मांडावळी प्रमाणे फुडें व्हेलें. तर आमी शिकुया, देवाची कृपा मागुया. इमोशन्सांचेर कंट्रोल दवरप एकदम गरजेचें. आयज कितले जाण जेलींत पावल्यात कित्याक इमोशन्साचे कंट्रोल ना. दांड करून दिलें राग येयलो म्हूण, मागीर कितें घडलें, वायट जालें कोणाक दुसऱ्याक, पावलो जेलींत. आयज जीब आमची सारकी ना जावन कितले घरांनी कितले आमच्या वाड्यांनी फुट्यो पडल्यात. भावां मदें केस्तांवां कित्याक जीब सारकी ना, उतर आमचें सारकें आसना, आमी कंट्रोल करिनात आमच्यो भावना, कितें उलयतात जायते पावटी समजना. ह्या खातीर फोंडांत पडटात, बरी रिलेशन्स पिड्यार जाता. आयज जायते पावटी आमी कितें करतात, इल्लीशी वस्त कडेन आमकां आशा आसा, ती आशेक लागून आमी आमचें रेप्युटेशन पिड्यार करतात. हें आमी समजोंक गरजेचें, कित्याक मनशाक मान आनी रेस्पेद गरजेचो. मनशा लागीं जायतें आसलें म्हूण मनशाक वयर काडिना, पूण मनशाक बरें नांव रेस्पेद, मनशाक बरे तरेन समाजांत उबें रावपाक फावो जाता तें जावन आसा एक देवान दिलें देणें. आनी देणें आमी जर वाडयतलो जाल्यार आमी देवान दिल्ले गुणांक आनी देवाचे कृपेक आमकां आमी शरणां वचोंक जाय. तर देवान आमकां ह्या आमच्या कार्यांत आमच्या इमोशन्साचेर कंट्रोल दवरून बरें जिवीत फुडें व्हरूंक आमी कृपा मागुया. आमेन. उबी रावया, आमची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. म्हज्या मना पोरमोणें चलता तसले गवणी हांव तुमकां दितलो. आमच्या पाप सायबान बिस्मांनी आनी यादनिकांनी जेजूचें काळीज आपणावन आपले पोरजेक जेजूचे रुपकार जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. तुयार बाबा तुझ्या भुरग्याची वाणी आमची काबू. नीती उद्देशी राजा आपल्या देशाक तिरपण दिता. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी नागरिकाचे बरेपण मनांत दवरून नीती आनी स्वता खातीर सदांच उबे रावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. तुयार बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी. सोर्वेस्पोर तुजी भलायकी तुका पोरती दितलो आनी तुजे गावे पेकयतलो. कोवीड पिडेक लागून कश्टवतात तांकां आनी तांच्या फॅमिलीक भलायकी कृपा आनी पेकवणी दी म्हूण बापा लागीं मागुया. सायबा कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. आंकवार मारी पोरी ह्या महामारेचे अवघड परिस्थितींत दुसऱ्याच्या आदाराक पावून आमच्या उतऱ्यांतल्यान आनी कोन्यांतल्यान दुसऱ्यांक बरेपण आनी बरवासो दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. तुयार बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी. जेजूक अनुभवया, भावनांनी ओतले काळीज आपणावया. आयज ह्या मिसाचे भेटेची मांडावूर कोत्तेले पिकेनो वानेलेम आनी तोळोय ह्या समुदायाच्या बांगड्यांनी जेजूक अणभवूंक आनी मेसी सायबिणीचे मजतीन भावनांनी ओतलें काळीज आपणावूंक बापा लागीं मागुया. तुयार बापा तुज्या भुरग्याची मागणी.
सुर्गीच्या बापा, ही आमची मागणी दोयेन स्वीकारून तुझे खुशे प्रमाणे आमचेर तुजो आशीर्वाद घाल क्रिस्ता आमच्या सोमया पूर्वी। आमेन। गीताचो अंक C43 पेज 46। Sove anche casa tu porta su granito su rampele Gesù tu capito e ta su granito su rampele Gesù tu capito. म्हज्या मोगाळ बाबणी दो हे म्हजे आनी तुमचे बलिदान सूर पुर्वेदार देवा बापाक मानतात असले जामून मागात। देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, मुनीस जाल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारीत हांव जुल्म घेताना तिचे आंकवारी पोणी बाडूक ना, पूण विचित्र तोरेन ते पोवीत्र केले आपणे घेतलोल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकां आपल्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तुसली जावं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं। सर्वेस्पूर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळ जावं उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया। सर्वेस्परा पवित्र बापा, स्वरूप उद्विदारा आणि सासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व ताई आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो। मेरसे साहेब नीती आंकवार मारी एक आमी नोमान करताना तुका वाकांटाव तुका दिन वाजताव तुजी किर्ती पोरगोट्टाव। आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो हो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी। ताचे उदेशीन देवदूत आनी सुर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटा, तांचे सांगाती आमच्या दाड्या मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव। Sorgani son salmonia tu già vuoi bovan un sorghi tu casui sui sorve spora cena vi pietà ta casu un sorghi tu casui sui. बापा खरोच तू पवित्र, तुझ सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता हूं। जाऊं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सुसुंगेचे आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी। तेजपुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात।
भावार्थाचो गुट पोर गोटुया सुम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समरता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही पुरगोटा तुझ्या येण्या आम्ही ओत्रेता बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काळ तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलें तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या यादनेकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्या ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखा मळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाची माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुरुंडाराची आज्ञा मना धरून ताणें शिकवलेले मागणे म्हणूया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझ्या नाव पवित्र जावं तुझ्या राज आमकां येऊ तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संसार आमचो दिसपटो आनी आमी आमचे तशी आमची आनी आमकां पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवासकाय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेतायेन राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसून एकामेकाक शांती दियात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी जेजू आमच्या काळजांत जियेता जरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रमेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया म्हज्या जेजू भोव पवित संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका व्यंग मात्तां
आनी सगळोच माका तुका एकवट्टा। तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच माका निर्मुनाका। आमेन। गीता सॉन्ग कोण वळे बापा भाग्यो ताकवार मारे एक आम्ही आईज मान दिता ना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणांत दोशी केल्यान देखून आमी संतोश बरीत जाले आनी विश्वासान तुका आतां उलो मारता हांव तेच आंकवार माईची ती घेवन तिचे वरवीं आमकां पावो जाल्या सोडून दाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी मातशें बसुया। विनोद बाबानो आयज आमकां मीस करूंक आनी सर्मांव करूंक आसा तो पाद्री फादर जोझफ रॉड्रिगीस रायतुच्या सेमिनारीचो मिस्त्री ताका आमी निनवासतांव आनी दोन दीस तो येतलो। आयज पयलें नोव्यान केलां आमचे तडोय आनी पिक्यान बांदिल्लीं भाव भयणांनी आनी बरे भाशेन मांडून हाडलां तांकां परबीं आनी आतां आमी पळयता सुसिया टी वी रिकॉर्डींग कोत्ता तांकां आमचो दिनवास आनी फाल्यां 7 वरांचेर हें तुमकां घरांनी मेळटलें येवंक जायना तांकां सगळ्यांक फाल्यां सकाळीं टिवीचेर सुसिया टिवीचेर मेळटलें उपरांत युट्यूबाचेरूय आसतलें। फाल्यां
दुसरे नवेन ग्रान बांदिल्ली मानी माड्याल आतां आमी जाले म्हणटोच साल्वी आसा धाकटुली साल्वी साल्वी जाले म्हणटोच निमणे थायबिणीचें गायन आसतलें आनी गायन सुरू केलें की ना तुमी भायर सरपाचें सगळे दारांनी फाटल्यान वसनाकात पोतून सायडीच्या दारांनी तुमी भायर सरपाचें दार पासून उगडटली सांबाळून एकामेकाक लूट करिनासतना पयस पयस रावून भाव भयणीनो ही महामारी अजून आसा आनी थोडोच म्हूण विरांत आसात हो फादर पास म्हाका सुरवातेकूच म्हणटालो ह्या दिसांनी थोडोच म्हूण सगळो लोक भियोन आसा जाल्यार सुत्राय दवरपाची गरज सगळी काळजी घेवंक स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर आमी सगळे सांबाळूंक गरज मास्क बी घालून आत्त नितळ करून एकामेका सोदचें पयस रावून कोणें वॅक्सिनेशन घेवंक ना जाल्यार बेगीन वॅक्सीन घेवपाचें थंय हॅल्थ सँटरान मेळटा आमचे पयर फाटी हांगा जाला पांचवे फावटी तशें आमचे कडेन थोडे होमिओपाथीक वखदां आसात तीं व्हरोन तुमी धाकटुलीं पिल्लां तीं तीन दीस सकाळचें घेवपाचें वॅक्सीन बी घेतलां जाल्यार पासून बुस्तर तोय आनी अशें मिसान वांटो घेवपाक आमकां मदत करतात ते आमचे वॉलंटियर्स आमचो मॉडरेटर आनी कॉर्डिनेटींग कॉर्डिनेटर्स आसात ते तांचें तुमी आयकोचें आनी बरे भशेन मिसान वांटो घेवचो आनी एकामेकाचें बरेंपण सुगूरपण सांबाळचें आनी हांव तांकां इतले हुशारकायेन आनी मोगान देवाचें एकामेकाचें आमचें काम करता तांकां दिनवासतां कोंफरार फकत सकाळीं माडयेक आयलेले आनी आतां फेस्ताक येतले ह्या दिसांनी फकत वाड्यां वाड्यांनी सुमार 150 लोक तुमी येवचें आनी सगळें मागीर तो आशिर्वाद दवरचो हे मिसाचे भिडेन वांटो घेवन उल्लोलांनी सकाळीं मिसाक येवंक जाता सकाळीं दोन मिसां आसात तीं नव्यानाचीं मिसां कशीं एक सातांचें आनी दुसरें पावणे आठांचें सकाळीं तुमच्यान खुशयेन मिसाक येवंक जाता येवचें अभिमानचो मेसांग घेवन बरे भाशेन रावन करून आठवेर आमच्या आस्करिणी सायबिणीची दोबाजीक परब आनी पुर्वेचें मीस जातलें आठ वरांचेर रायतचो सेमिनारचो रेतोर ते मिसान सर्मांक कोतलो आनी मिसा उपरांत धाकटुलें पुरसांव आसतलें स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर सगळें सांबाळून ही परब आठ वरांचेर आखी आमी लायव स्ट्रिमींग कोत्तले आमचे दिनवास CCTV ते कोत्तले आनी युट्यूबाचेरूय घालतले आमी फेस्ताचे मिसान सगळ्यांक वांटो घेवंक मेळोना देखून आठोरांचे मिसान फकत कॉन्फ्राद आनी पॅरीश कावंसील मेंबर्स कॉन्फ्राद थोडे सगळ्यांनी जाल्यार आनीक मिसां आसतलीं सकाळीं स वरांचेर एक आसा सात वरांचेर एक आसा आनी सांजे पांच वरांचेर आसतलें उदीक करून 10 वर्सां अदीक जाल्यार त्या भुरग्यांक पांच वरांचेर धाडचीं नवनांच्या फेस्ताच्या खर्चाक तुमचें दान दितात तुमी सायबिणीक तुमकां तें दिवंक एनवलोप्स वांटलेले आसात ते तुमी हाडून दिवचे कोणाक खेरीत दिवंक जाय जाल्यार एनवलोप मेळूंक ना वो आनीक दिवंक जाय कितें तांणी ऑफिसान दिवचें तशेंच आमी केक आनी चॉकलेटी वांटावन कोण कोण भेटयता भेटयतात तांणी ऑफिसान दिवचें तुमकां आदींच आमी देव बरें करूं म्हणटा हांव सायबांचें बेसांव तुमचेर तुमचें फाटल्या सातवड्यान मिसा दान जालें 26,400 रुपया देव बरें करूं उबें रावूं या सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं आनी सुर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा Oh,
घेऊन देवाची माये मेळचे सायबिणी आमचे पासून माग ख्रिस्ताच्यो बसावण्यो आमकां फावो सांगच्या रातूया सोर प्रविदा देवा बोबन कोर मारेची शकाय आमकां फावो केले देखून आमी संतोषताव ए मोगळा वयचे विनोतीन ह्या संवसारांत सोर वायटा विघ्नांली आमकां वाटाय आनी स्वर्गांत सगळें सुखाक आमकां पावय क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवी देवा तो दर सुद्दां काल आमचे तांय आसो Ami tu ka no man kota Anchi bese sai bini Ami tu ka no man kota Anchi mai mon madon gelta Tu che guna Tu ci posso dami vacca